माझी कल्पना भेट तेवढं पात्र भेट वांग्याला बरं किती बरं आहे प्लस कितले We would like Mr. Joe Dias, South Goa President, to speak so a few words. On behalf of Congress Committee, अजय दिसाक जे इंडक्शन आसा आमचे स्नेलो ग्रेसियस फ्रॉम शिरोडा joining our party. On behalf of Congress Party, I welcome Sneelo to who has joined today as 2 minutes back he has joined to the party, which our party will be get a good boost in Shiroda constituency, because recently I saw one of his meeting which held in Shiroda also. That's why I welcome him today with a big hope for our party to get big vote margin in Shiroda. And also I request Sneelo to be very hardworking in the constituency. Our block is there, our other committee members are there from Shiroda. You should join with them hands and do very strong for our party. Thank you very much. गिरीश Rajna. We would like Rajnath sir. I'm very happy to know that we have a new entrant today, Sneelo Gracious. I want to wish him all the best. We are a Congress family. Congress is a party. There is a difference between Congress and the BJP. The difference is that Congress is a party of the people. लोकांगे party. लोकांगे विषय घेवपाची, लोकांगे दूख आनी सुखांत सहभाग जावपाची आनी आपल्या जाय तें करपानी. तेका लागून आमगे पार्टीन एक फ्रीडम एंड डेमोक्रेसी आहा ते दुसरे कडेन ना. आमगे मागणें आमी सगळे युनायटेडली we should all remain united and fight our enemy, that is the BJP. 15 वर्सां तेणें राज केलां, 10 वर्सां तेणें आतां हें राज केलें तें तुमचो लागीं केलें. What they have done, how much damage they have done. आनी काँग्रेस राज आमगेलें कितें डिफरन्स जालो तें. तेका लागून आज आय एम हॅपी की आमगेले हे काँग्रेस परिवारान तो भितर सरता आनी आमगे काँग्रेस कल्चर आहा एक लोकांक घेवन सगल्यांक बारकी एक सामान्य मनशाक जावं एक मोठ्या मनशाक जावं एक डिफरंट कास्ट क्रीड रिलीजन सगल्यांक घेवन मुखार वचपाचें. आमचे मदें भेदभाव ना. आमगे पार्टीन आमी भेदभाव करना. रिलीजना मदें, कास्टा मदें, धर्मा मदें आमी करनाय. सगळ्या मुखार घेवन वचपाचें. हे पार्टीन आज ताका वेलकम करता एंड आय विश हिम ऑल द बेस्ट. एंड आमगे सगळे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगे वर्करांक हो बूस्ट जातलो म्हणून समजून युनायटेडली वी वील फायट द कॉमन एनिमी दॅट इज द BJP. We would like Girish sir, PCC President, to speak a few words. आज आमचो एक यंग डायनामीक यूथ लिडर स्नेलो ग्रेशियस जो खुबसो सोशल एक्टिविटी करता शिरोडा मतदारसंघात. आज तो आमच्या काँग्रेस परिवारान जॉइन जाला आसा, तेचे आमी सगळे स्वागत करतात. आमकां खबर आसा की बाब स्नेलो हाजे बरोबर खूब फॉलोवर्स आसात. म्हणजे तुमी आयज इमॅजीन करात हें फंक्शन जर शिरोडा जाल्लें जाल्यार जावन टिपल क्रावड हो शिरोडा जाता आशिल्लो. हाजे पयलीं अशें ताणें 2-3 मिटींग केल्ल्यो आनी प्रत्येक मिटिंगेक 1,500-2,000 तेगेलो क्रावड आशिल्लो. आनी तो क्रावड असो आसा की ताका स्नेलो ग्रेशियस म्हणून येता, कारण तो तांची खूब तेंप जालो सेवा करतालो, काम करता. सो बाब स्नेलो जॉइन जाल्ले कारणान आमचो शिरोडा मतदारसंघूच न्ही तर फोंडा तालुका आमचो आनी स्ट्रेंथन जाल्लो आसा, कारण एक यंग लिडर, यूथ लिडर हांगा जॉइन जाता. काल एक आमचो सिनियर लिडर जो आशिल्लो, जाका आमी 1.5 वर्स जालें, जो तेजे भुरगीं वयतकर आमी ऑलमोस्ट ताका डिजोन केल्लो. कारण गोंयभर लोक म्हणटा की यंग लिडर जाय, काँग्रेसीन यंग लोकांक प्रमोट करचें. सो आमकां गोंयभर
BJPन एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा, बाकीच्या पार्टीनी ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा, जे आमकां एक गोंयच्या लोकांक दिसतालें की हे काँग्रेस पक्षाचे लिडर आसपाक जायना हेजे फुडल्यान. सो त्या लोकांक सगळ्यांक क्लियर करून आमचे यंग लॉट मुखार सरता, यूथ मुखार सरता. आनी एक सामको सिनियर आशिल्लो, रिटायरमेंट क्रॉस केल्लो, तो गेलो काल फोंडा तालुक्यांतलो. आनी यंग स्नेलो ग्रेशियस इतले लोकांक घेवन फोंडा तालुक्यांत आयज भितर सरलेलो आसा. त्या हेजेर हो तालुकाक आनी आमकां घटसाण मेळटली. आनी शिरोडा गेले त्या विधानसभेक आमी जिखलेले. तो झेंडो परत ह्या फावटी शिरोड्या मतदारसंघाचेर काँग्रेस पक्षाचो आशिल्लो तसोच झडकतलो आनी तेज्याहून वयर आनी चडटलो ह्या वेळार आमी सांगपाक शकता. बाब स्नेलो ग्रेशियस हाजे मुखार खूब पक्षांचे ऑप्शन आशिल्ले. म्हाका खुबश्यो पार्टी तेजे कडेन अप्रोच जाल्यो. थोडे पावटी येताच पयशे कॅश घेवन येतात आनी कॅश सुद्दां तेजे मुखार दवरले जॉयन जा म्हणून सांगता. तांणी कॅश पळयलें ना. खुबशे लिडर आमी पळयतात कॅश पळयतकच रोखडेच वयतात. पूण बाब स्नेलोन कॅश पळयलें ना, पयशे पळयले ना. पूण लोक खंय आसा, लोकांक कितें जाय गोंयांत. आयज गोंयांत प्रत्येक गोंयकारांक दिसता की BJP ही पक्ष परत सत्तेर कशे भशेन येवपाक जायना आनी तांकां 5 ते 6 सिटां चेर दवरपाक सोदतात गोंयचे लोक. जवळ जवळ गोंयचे 70 ते 80% प्रत्येक सर्वे मेळटा 70 ते 80% लोकांक गोंयांत BJP नाका हें सिद्ध जाल्लें आसा. आनी तितल्याच लोकांक दिसता की काँग्रेस हो सातत्यान लोकांचे प्रश्न घेवन झगडटा रस्त्यार येवन गेली 4-4.5 वर्सां. तेन्ना आनी तेजे पयलीं बरो सरकार काँग्रेस पक्षान दिल्लो. त्या खातीर काँग्रेस पक्षाक एक बरी संदी, गडेगंज संदी, म्हणजे जंय काँग्रेस पक्षान कोणाचेर डिपेंडंट आसपाना त्या जाग्यार तो पक्ष आमी सत्तेर हाडपाचो. हो जो एक लोकांचो आवेश आसा तो आवेश पूर्ण करपा खातीर काँग्रेसचो प्रत्येक कार्यकर्तो, काँग्रेसचो प्रत्येक वावुरपी, काँग्रेसचो प्रत्येक लिडर हो गोंय लोकांचे जे विचार आसा की काँग्रेसीक परत सत्तेर हाडपाचे ते आमी पूर्ण करतले. आमकां खबर आसा की गोंयचो मुख्यमंत्री हो सगळ्यांत करप्ट मुख्यमंत्री आजून मेरेन जाला. आनी आमी खूब फावटी सांगत आशिल्ले हो मुख्यमंत्री वयता ते वटच्यान पयशे, जॉब्स विकप, प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टाचें कमिशन हाचे वेगळे वेगळे तरेचे हें करून तो सगळ्यांक पयशे चड. आमी हेजे पयलीं स्टेटमेंट केल्लो की गोंय सरकार हो रीण काडटा, 26,000 कोटीची लायबिलिटी जाल्ली आसा आनी मुख्यमंत्री आमचो श्रीमंत जायत वयतलो. काल रवी नायक तांकां जॉयन जालो, जो गेले 1.5 वर्सभर BJPच्या संपर्कान आशिल्लो, BJP बरोबरूच आशिल्लो. आनी BJP भितर कितें चल्लां आनी कितें ना हें रवी नायकाक पूर्णपणे खबर आशिल्लें, कारण तेगे 2 चले हेचे पयलींच गेल्ले आशिल्ले. सो BJP कितें चल्लां, BJP कितें आसा आनी कितें ना, सरकारा भितर कितें आसा आनी कितें ना हें रवी नायकाक पूर्णपणे खबर आशिल्लें. कारण रवी नायक गेले 1.5 वर्साक पूर्णपणे BJP बरोबर आशिल्लो, BJPच्या सरकारा बरोबर आशिल्लो. आनी ताणें काल एक बरो स्टेटमेंट केलो. ताणें स्टेटमेंट केलो की गोंय सरकारा कडेन पयशे ना, पूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन खूब पयशे आसा आनी तो सगळ्यात श्रीमंत म्हणून. म्हणजे हो स्टेटमेंट आमचो जो पयलींचो स्टेटमेंट आशिल्लो की गोंय सरकार रीण काडीत आसा. आमचो सरकार जेन्ना गेलो, दिगंबर कामत जेन्ना पांयउतार जालो तेन्ना सरकाराची लायबिलिटी आशिल्ली 7,000 कोटी आनी आयज तीच लायबिलिटी जवळ जवळ 9-9.5 वर्सांक तीच लायबिलिटी 26,000 कोटीचेर पावल्ली आसा. सो गोंयांक भिकारी गेला हेणी आनी प्रमोद सावंत आयज अफाट करून पयशे श्रीमंत जाल्लो आसा. 4-4.5 वर्सां भितर तेगेलें उत्पन्न खूब वाडलेलें आसा. पयलीं थोडे तेंप स्पिकर उरलो आनी तेजे नंतर जवळ जवळ 2 वर्सां ताणें उत्पन्न खूब वाडिल्लें आसा. हें आतां आयज आमी सांगनात, आमी पयलीं सांगताले ते आयज BJPन जो प्रवेश करून जो एक्चुली BJPन आशिल्लो पूण काल ताणें फक्त रितसर प्रवेश केल्लो आसा. ताणें काल स्टेटमेंट केला मुख्यमंत्र्या उचीत, मुख्यमंत्री फुड्यान केला आनी मुख्यमंत्री ते हांसोन, म्हणजे मुख्यमंत्र्याकूय तें बरें दिसलें की कोण तरी पब्लिकली रेज करता की मुख्यमंत्र्या कडेन खूब पयशे आसा आनी मुख्यमंत्र्यान कावंटर केलें ना. तें परत सांगलें ना तें आपूण सगळ्यां श्रीमंत जाला ह्या 2-2.5 वर्सां खातीर, तें सांगलें ना. सो गोंयांक गरीब केलें आसा. सो ह्या वेळार परत एकदां आमच्या बाब स्टेलो ग्रेशियस हाचें स्वागत करतात. आनी आमी पयलींच सांगलेलें आमी भोवसंघ मतदारसंघाक आमी प्रत्येक कडेन कॅन्डिडेट आमचो आसतलो. जवळ जवळ 36, 37, 38 हे आमचे जातले.
सो मॅक्झिमम मतदारसंघ ह्या फावटी आमी लढयतले आनी तितून भितर सगळ्या लोकांचो संदेश आसतलो. सगळें जे सोशल इंजिनियरींग आसतलें सगळे घटकांक आमी समावेश करून घेतले आनीक एक बरो सरकार जो 24 ते 26 सीट घेवन आमी सत्तेर हाडटले. मास्क काढ मरे चालचे ओके चालचे ना चल We would request our LOP Digambar Kamatji to speak few words. सगळ्यात पयलीं आमचो शिरोडेचो तरुण स्नेलो ग्रासियास आपल्या सगळ्या ग्रुपाक घेवन आज काँग्रेसीक जॉईन जाता ही एक अत्यंत आनंदाची घटना बरी घटना. समाजातल्या सगळ्या स्तरावेल्यान अक्रॉस द स्टेट ऑफ गोवा देर इज अ ट्रिमेंडस रिस्पॉन्स फॉर जॉयनिंग काँग्रेस. आणि एक लक्षात दवरा, हांवें आदीं सांगलां म्हणजे इंटरव्यूआक भितर की भायर जनमत पळय आसा ते ह्या रुलींग डिस्पेन्सेशनाच्या अगेन्स्ट आहा. तांकां दिसता की हें परत येवचें न्ही आनी खंयच्याय परिस्थितींत काँग्रेसचें सरकार जावचें अशी प्रामाणीक इच्छा आज प्रजेची आसा. हांव ज्या ज्या जाग्यार वता थंय थंय म्हाका लोक येवन सांगतात. आमकां हांव येता आसतना बोरये साईबाबाच्या देवळांत गेलो. ते भक्तगण काय म्हगेले सगळेच वळखीचे न्ही पूण ते भक्तगण येवन प्रत्येक जाण म्हाका हात दितालो आनी सांगताले तुमचें येवपा जाय. आमी मागला म्हणटा साईबाबा कडेन तुमचें येवपा जाय. म्हणजे दीस इज ए क्लियर इंडिकेशन ऑफ द मूड ऑफ द पब्लीक अक्रॉस द स्टेट. खडगांव भंडारी लिडर आसा रवी नाईक गेलो तुमकां कितें इफेक्ट जातलो काय कितें ह्या हेजेर? गोंयच्या लोकांक प्रत्येकाक दिसतालें की गोंयांत काँग्रेसीन नवीन फेस यंग हांकां प्रमोट करचें आनी त्या प्रमाणे गेल्या 1.5 वर्स पयलीं रवी नायकान आपल्याल्या चल्यांक पॉलिटिकली रिहेबिलिटेट करपाक बीजेपीन धाडले. ह्या फावटी काँग्रेस पयलीं नॉर्मली काँग्रेस पक्ष कितें म्हणटाले ते आसा सिनियर लिडर आसा आनी तो पक्ष सोडूना. ज्या दिसा तेजे भुरगे दोनूय बीजेपी पक्षान प्रवेश केले त्या दिसा आमकां समजलें की हो रवी नायक म्हणटा तो ताका पाजयो बाजूना. कित्याक हेजे पयलीं बीजेपीन पोस्टर छापलेले तेज्या नांवान मॅनिफेस्टो छापलो इलेक्शनाच्या पयलीं आनी तांकां ते पोस्टरूय थंय उरले मॅनिफेस्टोय थंय उरले आनी तो बीजेपीक दोगो घेवन सोडलो. सो हेजे पयलीं खूब फावटी ताणें पक्षांक दोगो दिल्ले आसा. आमी खंयचोच चान्स घेवना. इमिजिएटली आमी 1.5 वर्स पयलीं ताका पब्लिकली डिजोन गेलो. तो काँग्रेसचो आमदार हो नांवा पुरतो आशिल्लो टॅक्निकली आशिल्लो पूण काँग्रेस पक्षान जाहीर केल्लें की फोंड्या मतदारसंघात आमकां एक पोकळी निर्माण जाल्ली आसा. एक संदी आयिल्ली आसा की नवीन नेतृत्व यूथ नेतृत्वाक उबारी दिवपाक आनी त्याच फावटी इमिजिएटली आमी ताका खंयच्याच फंक्शनाक इनवायट केल्लो ना. खंयच्याच कमिटीचेर आमी ताका घातलेलो ना. पळय राहुल गांधी येयले थंय ताका आमी इनवायट केलो ना कारण आमकां 2 पांयांचेर होडे दवरलेले 2 होड्यांचेर पांय दवरलेले आमकां पॉलिटिशियन नाका. कारण तो काँग्रेसीक रावतलो आनी दुसरे वटेच्यान बीजेपीन कशें कितें चल्लें तें हें करता. आमकां क्लियर हें जाय. सो आमी क्लियर स्टँड घेतलो आनी लोकूय सांगताले असले तुमी लिडरांक फुड्यान दवरनाका. सो त्या खातीर आमी स्पश्ट भुमिका घेतली आनी न्यू लिडरशीप आमी थंय प्रमोट केलें आनी बरें दिसता की फोंडेच्या ब्लॉकान तो फोंडेचो ब्लॉक जो आशिल्लो तेणें रवी नायकाचें नांव रिकमेंडूच केलें ना. जेन्ना आमची प्रोसेस स्टार्ट जाली डिस्ट्रिक्ट कमिटी कॉंग्रेच्युलेट केला. डिस्ट्रिक्ट कमिटीन तांकां रिप्रेझेंट केलें ना आनी थंय एक यंग तरणाट्या भुरग्याचें नांव रिकमेंड केलें. सो तो मिनींग सारको सिंपल की लोकांक जें नाका तें जाताक आनी बीजेपीन आमचेर उपकार केल्लो आसा. आमचे असले सगळे जे एलिमेंट आसात तांकां व्हेल्यात आनी आमकां एक संदी दिली. आमी तितून संदी पळयतात की नवीन युवक यूथ न्यू फेसीस जे लोक सांगता आमकां मुखार हाडात ते आमी मुखार जे सिनियर लिडर तुमगेले सोडून सिनियर
कितें जालें रवी नायकाक जे एप्लाय केला डिजोन करपाचें तुमी रवी आतां राणेक डिजोन केला राणे कितें करपाचें विश्वजीत राणे तातूंत डिजोन सोडून विश्वजीत राणे हाजो संबंद कितें राणे 45 इयर्स काँग्रेस पक्षान आसा तांचोच चलो राणे काँग्रेस पक्षान 45 वर्सां काँग्रेस पक्षान आसा राण्यालो चलो आमदार जावन गेलो रवीलो चलो जो आसा तो फुड्यान जर च्या दवरलो जाल्यार रवीन सांगलें जाल्यार तो च्या पिवपाना तो कदेर असल्यार बसपाना रवीन बस म्हणल्यार तो बसतलो म्युन्सिपालिटी कावन्सिलर आसा ताका जर कितेंय विचारलें कोणें बाबा हें कितें करपाचें तो आपूण पप्पाक विचारता आनी सांगता म्हणटा आनी तेच्यार पप्पाक फोन मारता सो हे क्लियरली कळटा की रवीले भुरगे रवीक सांगले शिवाय पक्षान दुसरे प्रवेश करपाक राण्यालो जो चलो पक्षांतर केलें ताणें तेन्ना तेच्या स्वताक राणेन ओपोज केलो आमकां फोन करून सांगलें तुमी तेजेर एक्शन घेया जाय ती CLP मिटिंगेक तेणें प्रपोजल घातलें तें डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन फायल कराक म्हणून ती भुमिका रवी नायकान घेवना राण्याची भुमिका काँग्रेस पक्षाची ती निश्ठ आसा ती हाल्ली ना रवी नायक कितलो फावटी काँग्रेसीक येयलो कितले फावटी गेलो कितले पक्षांत तुका खबर तरी आसा खबरच आसपाना राणे एकदां तरी काँग्रेस पक्ष सोडला सो राण्याक आनी रवीक तूं कंपेर करपाक शकना राण्यान काँग्रेस पक्षाक केन्ना दोगो दिवना राण्यान काँग्रेस पक्ष केन्ना सोडूना आनी काँग्रेस पक्षाचो विश्वासघात केन्ना केलो ना रवी नायकान आमचो CLPचो लिडर आसतना BJPन वचपाचो रेकॉर्ड केलो तो रेकॉर्ड बाबू कवळेकरान इक्वल केलो आमदार म्हणजे ते कित्याक लागून वयता खंय चुकता काय कितें काँग्रेस तुमचे ते खंयचे आमदार ते जे आमदार रवी गेलो तुमचे आमदार रवी आमदार सांगलें न्ही रवीक आमी पयलींच कुशी काडून दवरलो कमिटीन घालून ना ताका इन्वायट केलो ना आमकां तो नाकाच आशिल्लो थंय फाटल्या दिसांक 10 जाणां गेले 10 जाण गेले अडेज वर्सां तांकां आमी पब्लिकली फर्स्ट टायम तांकां परत रेंटी दिवपाची न ठरयलें खंय चुकता काय कितें काँग्रेसीचे तुमगेले चुकता ते इतले जांकां पयशांची आस जाता जांकां पयशे दिसता करपाचे ते गेले आयज तेंचे जर ते आसा तेंकां चॅलेंज करता ज्या पक्षान ते गेले त्या पक्षाचेर तेणी निवडणूक लडोवपाची आयज हे पक्ष तो सोडपाक कित्याक करता फिलीप नेरी काबास आसल्यार फिलीप नेरीन कमळाचेर इलेक्शन लडोवपाचें गेल्या बाबाशनान कमळाचेर इलेक्शन लडोवपाचें तुमी ताका वचून विचारपाचें आतां तुमी आतां पक्षाचे BJPचेर विकासा खातीर गेले त्या पक्षाचेर तुमी कित्याक इलेक्शन लडयना काय गिरीश इतली गूड गव्हर्नन्स आहा जाल्यार कितें आमगे आमदार रावता इतली गूड गव्हर्नन्स तांगे आहा जाल्यार वाय दे आर टेकिंग MLAs फ्रॉम द काँग्रेस आनी उगड्या सरे 2012 पर्रेकर इतले आहलो तेन्ना BJPची आनी MGP युती आशिल्ली जस्ट इमॅजिन तेन्ना देखून ते कितें खंय पावले ते आनी आतां चोय तूं लोक रावला इट इज नॉट सो सिंपल एक वचोन ते वचोन आपणाक एक कार्यकर्त्यांक हें करप एक तेंपा आमचेर एलिगेशन येतालें आमी वी वर ब्रिंगींग कॅन्डिडेट्स फ्रॉम आउटसायड पीपल ऑफ गोवा वॉचिंग दे रेडी वी आर गोइंग टू फायट देम आउट इट्स नॉट गोइंग टू बी सो सिंपल फायट फॉर देम वेरएज वी आर गोइंग टू फायट इट आउट आमी न्यू फेसीस आमगे काँग्रेस तुमी काबार करून सोदतात लोक आमचे बरोबर आहा लोकां जायी आमगे काँग्रेस वयर सरलेली लोकां जायी एक न्यू मनीस येयल्ले कित्याक हे पॉलिटिक्स कितें जाता तें सगळें खबर आहा सो आमगे पार्टी वी आर एक्सेप्टिंग द चॅलेंज एंड वी आर गोइंग टू टेक इट एंड फायट इट आउट सिनियर राणेचो रोल कितें आसतलो सी party will take a call and he is in touch with the senior leaders and the party will exactly decide what is the course of it. He is our congressman. We have nothing to say about him. He has been with the Congress party for such a long time and he has not moved. He has been with the Congress party. So that way we will not say anything about him. Let us respect him. After so many years remaining in one party is no joke. And this respect with you also. I would गिरीश BJP सध्या भंडारी कार्ड मोठ्या प्रमाणात वापरता हाव काँग्रेस लुक्स आफ्टर इट BJPन पयलें भंडारी कार्ड तेणें सदांच मतां खातीर वापरलेलें आसा मंत्रिमंडळान तर लक्ष मारलें मंत्रिमंडळान तेणी कितलें प्रेजेंटेशन कोणाक दिलां तें कळटा आनीक फक्त बहुजन समाजाक प्रत्येक पावटी इलेक्शनाक टायमार तेणी वापरला मायनिंगाक बेजिकली तेणें बंद केलें मनोहर पर्रीकरान इतल्याच खातीर की बहुजन समाजा कडेन खंय तरी पयसो पावतालो सो बहुजन समाजा कडेन जंय पयसो पावतालो त्यो सगळ्यो वाटी बंद केल्यात ते सगळे बिझनस तेणें बंद केल्लो आसा बहुजन समाजाक फक्त तेणें मतांचे हाचे खातीर इतलोच वापर केल्लो आसा तेजे पलीकडेन कांयच ना बहुजन समाजाक जर कोणें एक्चुली प्रमोट केला गोंयांत जाल्यार तो काँग्रेस पक्ष I would like our young, dynamic, energetic Snehalo Gracious to speak few words. आयज आमी काँग्रेसी जॉयन जावप म्हणजे कारण म्हणल्यार कितें आयज शेवटेसून पयला आसतलें जरगत म्हणजे घेतलीच ना
दिगंबर सजना CM आहलो त्या टायमार 10 वर्सां पयलीं उदरगत जाल्ली ती आम्हाला पळोवंक मेळटा पूण त्या फाटल्यान आयज एक पळय उदरगत ना आयज आमी शेवटे क्वेश्चन भुरग्यांक पळयला तुमी सगळीं भुरगीं बेकार आसा बाबा शेवटे भुरग्यांक शेवटे कामां धरपाक कशें बाबा आयज गव्हर्मेंट जॉब भुरग्यांचे फोटो पाशिल्लोच ना बाबा शेवटे भुरग्यांक कंपनी कशें कामां लावन आतां ही कशें फुडार करपा जाय हें चिंतपा जाय आयज आमकां शेवटे एक क्रिकेट ना एक फुटबॉल ग्रावंड ना एक डेव्हलपमेंट बाबा एक मनीस आपण BJP पक्षाक फुडें म्हणून गेल्लो तेणें डेव्हलपमेंट कितें केलें लोकांनी अडीच वर्सांनी पळयलां आयज हेच लोक आमी अडीच वर्सां पळयतात बाबा एक कितें जालें ना म्हणून तो सांगतालो एक मंत्री एक्स आमचो एक 400-500 नोकरी दिवपा पूण भितर जातलो दुसऱ्या टप्प्यार भितर जातलो म्हणून आयज शेवटच्या भुरग्यांनी हें पळयलां 400-500 नोकरी कोणा मेळ्ळ्या त्यो तुमकां सगळें खबर आसतलें की हे दोन्ही आमदार आमचे एक्स आमदारान की शिरोडेक डेव्हलपमेंट कितें केलां तें आयज सिट्युएशन अशें येयलां की आयज हांव 2022 म्हणटा दोनी नाका एक कितें म्हणून न्यूज जायो आयज आमी एक काँग्रेसी एंट्री केल्या आयज आमकां एक विश्वास आसा की आमच्या काँग्रेसी पक्षाचेर की एक नेतृत्व युवा नेतृत्व आनी एक भुरग्याक एज्युकेटेड भुरग्याक टिकेट दिले आनी शिरोडे सीट परतून जिखून हांव झेंडो शिरोडेक वयर काडपाक आमी तयारी करता पण तुमी टिकेटी बी क्लेम करताले ऑलरेडी तेंगेली नांवां घेतली कशी कितें क्लेम करतले तुमी नांवां आमचें ऑलरेडी उलोवप जालो आसा आतां कितें तिकेटी जाय जाल्यार आमचे काँग्रेस पक्षाक खबर आसा बाबी कोण विनींग कॅन्डिडेट आसा नांवां खूब जाण प्रपोज करता ब्लॉक कमिटी आसा शिरोडेची ती एक कोण जॉयन जाता तेजी पयली कमिटी करता तो प्रपोज तेजें नांव करता हे तेंगेली नांवां आमची कमिटी असते ब्लॉक काँग्रेस नाव डिक्लेअर करतली ब्लॉक काँग्रेस कमिटी आमची डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटी आमचो एक वेगळो प्रोसेस आसा तो प्रोसेस आमचो आसा तो चालू आसा ताजे मुखार आमी डिस्कशन करतली प्रदेश इलेक्शन कमिटीचे डिस्कशन जावन तेजे मुखारले आमचे जे जंय जंय कितें इश्यू आसा ते रिजॉल्व आमी 15 दिसाचो आमी टायम दिल्लो आसा सरकाराक कारण इश्यू सेन्सिटीव आसा 2 फॅमिली परिवार हे आसा आमी इतले दुश्ट न्ही BJP सारके आमकां थोडें मनीसपण म्हणटा तें आसा आनी त्या मनीसपणान मुख्यमंत्र्याची जबाबदारी आसा मुख्यमंत्र्यान त्या मंत्र्याक सॅक करचो आनी तेजे नंतर मुखारल्या एका पाट जाता तर मुख्यमंत्री जर सॅक जायना त्या मंत्र्याक जर सॅक करना जाल्यार प्रायम मिनिस्टर गोंयांत येतलो सो आमकां एक बरी व्हडली संदी आसा गोंयांत जेन्ना प्रायम मिनिस्टर येतलो तेन्ना तांच्या मंत्रिमंडळा भितर कशें सॅक स्कॅन्डल चलतात आनी कशें मंत्रिपदाचो वापर करून बायलांक एक्सप्लॉयट करतात अजूनही केस फायल कितें जाना केस तरी फायल जावपाक जाय आसली केस कोणें फायल करप जो विक्टीम आसा तेणें वचून केस फायल करप हो जो जाला ते एक सॅक्स स्कॅन्डल आमी तेजेर क्रिमिनल हेजेर वचना ते स्कॅन्डल जाता आसतना मुख्यमंत्र्याक खबर आसतना मुख्यमंत्र्यान तेजेर इनिशिएटीव घेवपाक कसलो मंत्री आपल्या कॅबिनेटार हाडचो आनी नाचचो हे मुख्यमंत्र्यान आनी BJP सरकारान सांगचें प्रूफ कित्याक दिना काय म्हणटा ते 15 दिसांचो हांवें टायम दिल्लो आसतना तुमकां सगळ्यांक इतली घाई कितें आसा खबर ना 15 दिसा तरी ना 15 दिसा तरी तूं सांगतलो हांवें ऑलरेडी आमचो प्रोसेस सुरू जाल्लो आसा 15 दिसांचो टायम जाला ते कितें करपाचें आसता हे 15 दीस जातकच सांगता आयज सांगना आनी मोदी येता तेन्ना तुमी कितें काळी बावटी दाखयतले बी काय तुमी बेस्ट एजिटेशन करतले मोदी कितें कितें जातलें तें गोंयकार लोक थंय I would like Yemen to speak a report of thanks.